इधर से आया, वो डिक्की नहीं छोटा है 11 बजे, हाँ 11 बजे। वो उधर आदमी को बैठा लिया हाँ। और दारू पी रखा था। कौन ड्राइवर? हाँ, हाँ। वो आया था, इधर गाड़ी उसे मोड़े भी नहीं हुआ, टर्न भी नहीं मार पाया? नहीं टर्न नहीं मारा, डायरेक्ट दुका दिया। कितना लोग था अंदर? इधर तो अंदर था 9 आदमी, 9 आदमी को घायल हुआ है। घायल न हुआ है? कुछ मरे भी है सुना? हाँ, चार डेथ हो गया। सब सो रहे थे? क्या कर रहे सो रहे थे, पूरा बिंदास कर रहे थे। 11 बजे 11:30 बजे का टाइम। In this case, what we saw was that the bus number GA05T4777 carrying the passengers come employees of Roshenberger Company. 4 of them have died, whereas 4 of them are receiving treatment. Bus was being driven by driver Bharat Govekar, age 52 years, resident of Kortalim. At the time of the accident, when our policeman saw him, he was smelling of consumption of alcohol. He too has received injuries and he too is admitted in the hospital in sub-district hospital Margao. एक बस हे देवतीसान आयली आनी समजी हे जे लेबर लोक हे हांगासर झोपडींनी रावताले तांचे ताणें डॅश केली आनी सुमार जशें आतां आमकां गोमला तशें 4 लेबर ऑन द स्पॉट मेले आनी 4 लेबरांक आतां GMCन तांची मेडिकल ट्रिटमेंट चालू आसा। वेर्ना पुलिसांनी सद्याक त्या ड्रायव्हराचेर केस रेजिस्टर केल्या आनी ताका अरेस्ट केला आनी फुडली ताची तपास चालू आसा। मजगती मुख्यमंत्री म्हणटा अशा लेबरांक रस्त्या कुशीक झोपडे बांधून दिवपी कॉन्ट्रॅक्टर आणि सब कॉन्ट्रॅक्टरांक ब्लॅकलिस्ट करतले। लेबरांक चिड्डून मारपी बसीच्या ड्रायव्हराचेरूय कारवाय जातली। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। पण तितकीच बेजबाबदारपणां कॉन्ट्रॅक्टराची आसा, कॉन्ट्रॅक्टर आसत किंवा सब कॉन्ट्रॅक्टर्स आसत, जेणी तांकां एक्चुली कशें आसा रातचे स्टे सुद्दां जो आसा रस्त्याच्या सायडीक झोपडी बांदून दिवपाचो न्ही, दुसरे कडेन खंय तरी दवरपाक जाय। तेजी तितकीच चूक आसा। तेणें रस्त्याच्या सायडीक त्या गाडयेक स्टे करपा खातीर दिलो, तेकाय बी म्हणजे त्या हातूंतल्यान आमी ताकाय अरेस्ट केलें, ताजेरूय वेगवेगळी सेक्शन्स घातल्या। ऑलरेडी ह्या सगळ्या जाणांचो म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराचें लायसन्स ताका ब्लॅकलिस्ट करपाक लायला, कॉन्ट्रॅक्टराक सब कॉन्ट्रॅक्टराक, आनी ताच्या खातीर तेंचेरूय केसीस रजिस्टर जातल्यो।